हॅलो, प्रेज लॉर्ड, जीसस ब्लेस यू. जायते लोकांक दिसता जेजू कुर्सार मेला म्हणल्यार अशेंच ते, आनी ताणें रोगोत वारोयला, ताका चाबकां मारली, ताका किडे मारले, ताका तकलेर खांटे घातले. लोकांक कितें दिसता तें कितेंच न्हू अशें, ते पिडे मारले. जे मनशाक ना सोजमोला ते कुर्साचेर, आनी कुर्साचे पयलीं मोड्यांत कितें जालें ते न्ही मनशाक, जेका ते हांवें तुमकां सांगलें न्ही ते तुमकां कळचें ना. पूण जेन्ना तुमी बसून नियाळ करात तुमच्या मनान, चलता भोंवता उठता बसताना तुमकां आपणावन लावून घेयात, ते फिलींग करात तुमच्या जिवाक कशें तुमकां भोगता तें जेजूचें दूख आनी तेचें कोस्ट आनी तुमकां लागून जेजून केल्यात मनशांक लागून, तेन्ना तुमी एक घडी एक सेकंड तुमी जेजूक केन्नाच विसरचे ना. एक मन आनी तुमकां सगलो वेळ 24/7 तुमचें मन दान शिरांनी रोगता भितर काळजांत आनी सगळे दोळ्याचे इस्ती भितर आनी नाकाच्या स्वासा भितर आनी जिबेच्या उतरां भितर आनी तुमी न्ही फकत तुमचे ही बोटां हालता ते शिरां हाडां मेरो पासून तुमकां फकत जेजू जेजू दिसती पडटलो विस्वासान, पडेन न्ही भायल्यान दिसता ते जेजू न्ही. तुमी ताचे प्रेझन्स सगळे तुमच्या शिरां भितर, तुमच्या रिब्सां भितर, तुमच्या मेरो भितर, दोळ्याचे इस्ती भितर, तुमच्या स्वासां भितर, तुमच्या ब्रेना भितर, जी तुमची जिवीत आसा, जे कुडीचे सांदे तितू तुमी बोनभोवतोनी ते जेजूचे कोस्ट तुमकां लागून तुमच्या पातकाचे पेन तुमकां कळटली. जे जेजूचे कुर्साचेर तुमी सोजमोलें जाल्यार, नाजाल्यार ना तुमकां कांयच जावचें ना. इट्स फिलींग येयन आमकां भायल्यान पडोवन. जेन्ना तुमकां एक खाट पडटा तुमच्या आंगाक न्ही, अशें बैल्यान काडल्यार आमी केन्ना म्हणना तेका जेजू बरो करूं रे म्हण. जेन्ना आमकां भितर कॅन्सर जाता आनी त्या कॅन्सराची सगळी पाडां इंशीन सगळे तुमचे कुडीन जाता न्ही, तेन्ना तुमी म्हणटली देवा म्हाका पेकोय म्हणटली. कित्याक तुमचे लागीं ते सोंसूंक जायना, ती सोंसूंक जायना न्ही. ते इफेर्नांतले दूख सामके पेन आनी ग्रीफ ते जेजून त्या कुर्साचेर भोगल्या न्ही, तेन्ना तुमकां खरेंच तुमी जेजूचे एक क्षण एक तुमचे माऊली आलोयना ते फीन तुमी जेजूक केन्नाच विसरचे नात. जेजू फकाणां न्ही ते जेजू जेजू जेजून म्हणला एकदा म्हाका सोमिया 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 म्हणून कोण स्वर्गाच्या राज्यान भितर सरचो ना, पूण बापाची कुशी कोत्ता तो स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरतलो. पूण बापाची कुशी कितें? बापाची कुशी की तेणें धाडला ताचेर विस्वास करप. तेणें कितें कुर्साचेर केलां तूं करिनाका रे बाबा, तुजे पातकाचें बोगसोणें घेवंक घे आनी तेणें कितें केलां तें आमी विस्वास करप, ती बापाची कुशी. जेजून कितें केलां कुर्साचेर मरोन आमचे सगळे पातकांचें बोगसोणें ताणें दिलां, तें आमी विस्वास करची गरज आसा. तेन्ना तुका कळटलें जेजून देवान कितें केलां. मनीस जालो रे म्हाका लागून जेजू. आयज तूं फकत संवसाराची वस्तू घेवन खुशाल जाता, ताणें रचलोली ग्रेस काय तुजे लागीं आसा, पूण ताणें दिल्लें बोगसोणें तुज्या सगळ्या पातकांक तुजो जीव साल्वार करपाक आनी तुजो आत्मो सदांच जिवो करूंक तें तुका नाका. ते संवसाराच्यो ग्रेसकाय करून एकठांय करून तूं हिंगा सोडून वयतलो ते फेरनात लासूंक सदांच तुजो जीव प्राण. जाणा जाव जेजूचेर कोश्टांचेर नियाळ कर आनी आपणावून घे की जेजून तुजे पासत कितें केलां तुका पातकांतलें सुटोवंक आनी तुका पातकांतलें बोगसोणें दिवंक, सगळ्या तुज्या पातकांक. आनी दवरूंक ना दुसऱ्यांक वचोन सांगूंक म्हजे पातकां हें केलां हांवें तें केलां, चोरलां नागयलां आनी फटयलां, तें तूं सांगूंक वसोंक तुका दवरलोलें ना देवान. तेणें एकूच बाराबर मरोन एकूच बाराबर जिवो जावन तुका साल्वार केलो. जेजू उपकारी काळजान मानून घे. तुजें गोर्व आनी तुजें इगो सायडीन दवर. तो तुजो गोर्व तुजो इगो आनी तुजे पयशे
फेरनांत तुका वतले आनी तूं जायतो लोक वयता म्हूण सांगिला. फेरनांत वचपाचे दारवंट बरो रोवन जायते जाण वयतात तितून. दिसता पडटा आमकां लाखांनी लाखांनी लोक, हजारांनी लोक एकठांय जातात थंय. पूण सर्गींचेर वचपाची धाकटेच तें दोर, स्मॉल लिटल दोर. इले चेपून चेपून थंय बाबा आमकां वसोंक जाय. तर त्या दारान आमकां वचची गरज आसा. त्या दारांतल्यान आमकां कशें वचचें? आमी जेन्ना जेजूचेर विश्वास कोत्ता देंवचार आमचो दुस्मान जाता. जेजून आमची पातकां सगलीं बोगशिल्यांत म्हूण आमी विश्वास कोत्ता देंवचार आमचो दुस्मान आनी आमचे फाटीक लागता तो. पूण ताच्यान आमचेर जैत तरोंक जायना, कित्याक जेजूचेर आमी विश्वास कोत्तात. ताणें आमची सगलीं पातकां बोगशिल्ल्यान तेन्ना जेजू आमचे भितर आसा. आनी देवाचें उतर सांगता तुजे भितर आसा तो व्हडतो जो संवसारान असो तसो भोंवता तो देंवचार. ताच्यान आमचें कितें विबाडूंक जायना. जेजूचें हांव म्हणटा पातकी रे, हांवें हें केलां आनी तें केलां, तेन्ना तो देंवचाराचो तूं दोस्त. तोय पातकी आनी तोवूय पातकी, दोगोय फ्रेंड तुमी. तेन्ना तो कांय कोचचो ना. तुका त्रास कोत्ता ते त्रास सदांच आसात. पूण तुजो आत्मो मेलोलो आनी तुजो प्राण तो फेरनांत व्हरोंक तयार आसा. पूण जेन्ना तूं म्हणटा जेजून म्हजी सगलीं पातकां भोगशिल्ल्यान कोलेशन 2:13 तेन्ना देंवचार तुजो दुस्मान, पूण देव तुजे भितर आसा तुका साल्वार करूंक, तुका राखूंक, तुका सांबाळूंक आनी तुजे हर वखदाक तुजो कुयदाद करूंक. तर मानून घे जेजूचें बोगसणें तें तुका दिलां त्या कुर्साचेर तान. आनी त्या बगीच्यान जेजूक गायलोलो थंय तो जिवंत जालो. तिसऱ्या दिसाक तुका सासणाचें जिवीत दिवंक. सदांच तुका जिवो ताणें केला.